2012 सावन ज्या दिसाक मनोहर पर्रीकरान मायनींग बंद केलें तेन्ना साकून बीजेपीचो प्रत्येक सरकार आनी प्रत्येक मुख्यमंत्री मायनींग रोखडेंच स्टार्ट जातलें म्हूण सांगत आसा आनी खुबशे मिटींग घेत आसा तेन्ना साकून. हो मिटींग घेवपाचो फार्स फक्त लोकांक वेळ काडू धोरण आनी लोकांक फुसलोवन दवरप आनी जाय तशें वापरप. आयजूय तेंच जालें. आयज मुख्यमंत्र्यान आयज अनेक मिटींग मायनींग डिपेंडंटांक घेवन केली आनी ती इनकॉन्क्लुझीव, तेजे कांयच ठरले ना. मुख्यमंत्री एक म्हयन्या पयलीं दिल्ली वचपाचें नाटक केलें. दिल्ली वचून मुख्यमंत्र्यान पंतप्रधानांक मेळ्ळो, मिनिस्टर प्रल्हाद जोशीक मेळ्ळो आनी प्रत्येक पावटी अनावंसमेंट केलें आतां मायनींग स्टार्ट जातलें म्हूण. म्हणजे मुख्यमंत्र्याक स्वताकूच विसर पडला की हेजे पयलीं ताणें लोकांक मायनींग डिपेंडंट लोकांक कितें सांगलेलें तें आनी ताजो पाठपुरावोय करना, फक्त मिटींगे घेत आसात. सो आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागतात तुगेलो हो मिटींग करपाचो फार्स आतां बंद कर. लोकांक तुगेलें वेळ काडू धोरण कळोवन चुकलेलें आसा. तुमकां मायनींग स्टार्ट करून जे 2-3 लाख जे लोक त्रासान पडलेले आसात तेंची आर्थीक परिस्थिती सुदारपाक तुमकां नाका, कारण तुमकां तेंकां गरीबूच दवरपाक जाय, तेंकां लाचार करपाक जाय आनी ते जर लाचार जाले जाल्यारूच तुमकां इलेक्शना कडेन तेंकां यूज करपाक मेळ्ळें आनी तेंची मतां घेवपाक मेळ्ळी, हो तुमचो उद्देश आसा. सो मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की तुमचो क्लियर प्लॅन कितें आसतो दी, मायनींग एग्जॅक्टली केन्ना स्टार्ट करतले ते डेट अनावंस कर, मिटींगेचो फार्स आतां बंद कर, ताका कांयच अर्थ उरलेलो ना. गोंयच्या लोकांक एक प्रश्न पडटा, केंद्रान असो भक्कम तुमचो सरकार आसा, राज्यान तसोच भक्कम तुमचो आनी एक सरकार आसा, दोनी कडेन एकूच सरकार. पंतप्रधानान ऑलरेडी एक उतर दिल्लें की गोंयची मायनींग स्टार्ट करतलो इलेक्शना पयलीं, पूण तुमकां कोण आडयता? मायनींग स्टार्ट कित्याक करपाक शकना? लोकांक कित्याक परत परत तुमी फटयतात? हेजे प्रस्नाचें उतर मुख्यमंत्र्यान दिवचें. तशेंच सद्याक मायनींग स्टार्ट करता आसतना जे ट्रकवाल्यांचो जो रेटाचो इशू आसा, मुख्यमंत्र्यान तो रेटाचो इशूय सेटल करचो आनी करता आसतना त्या ट्रकवाल्यांक कसो फायदो जातलो तेचेर विचार कर. आनी तुमचे ते बीजेपीचे जे दलाल आसात मायनींग ट्रान्सपोर्टांक, जे भितरले कमिशन खातात, तेंकां कुशीक दवर आनी डायरेक्ट ट्रकवाल्यांक आनी जे बाकीचे मॅनेजमेंट आसा तेंकां डील कर. हे मदले मदीं कोण पळय पयशे खावपाचें काम करता ट्रकवाल्यांक लुबाडून, तेंकां कुशीक दवरात आनी डायरेक्ट मुख्यमंत्र्यान हस्तक्षेप करचो आनी हो ट्रकवाल्यांचो इशू तेंकां जो बरो रेट मेळटा तो दिवन सेटल करचो. मुख्यमंत्र्या कडेन आमी कडक शब्दान मागणी करतात की मायनींग केन्ना स्टार्ट जातली फायनल डेट दी, तारीख पे तारीख बंद कर. आनी तुजे कडेन तर जायना जाल्यार सरळ त्या लोकांक सांग, मायनींग डिपेंडंट लोकांक सांग आपल्या कडेन जायना.